या मेलिटा उदरगत संस्थेंड आणि ह्या घडोवन हाडपाचे एकूच इंटेंशन आसलें की आमी सगळे एकी कडेन एकजुटीत रावचे. प्युअरली कॅथलीक कम्युनिटीचो सेलिब्रेशन न्हू, हांगा हिंदूय सेलिब्रेट करतात, वांगडा येवन पार्टिसिपेटूय करतात. तशेंच दिपोत्सव आमी करतात खाजनकुंट्या मानाचेर, थंयसरूय आमी पळयतात की आमचे कॅथलीक भावूय भितर इनवॉल्व जातात आनी सगळे एकी कडेन येवन सेलिब्रेट करतात. ताका लागून खरेंच बरें दिसता की एकवट ही आसा तीच सदांच आमकां फुडें व्हरतली आनी आमचे मांद्रेच्या उदरगती खातीर खूब इम्पॉर्टंट आहा ती. आयज आमच्या मदीं हांगासर आमच्या स्टेजीचेर आसात आमचे गांवचे सरपंच बाब बिंगल फर्नांडीस, तशेंच म्हजे बरे फ्रेंड आनी सदांच कितें इव्हेंट आसल्यार मेळ्ळ्यार जाल्यार गायडूय करतात फादर क्लिफर्ड, तशेंच तुया गांवची सरपंच, तशेंच आगारवाड्या चोपड्या सरपंच, हरमल सरपंच, सिस्टर्स सगळे, पंच मेंबर, डेप्युटी सरपंचीस, परत आमची मिडिया. आयज सगळे म्हणटात की बाबा इव्हेंट सक्सेसफूल जालो, पूण इव्हेंट सक्सेसफूल जावन वयर फुडें ताका एक लेवल एका लेवलीचेर पावोवपाक इम्पॉर्टंट आसा मिडिया. आयज आमचो निवृत्ती शिरोडकर आसा, चंद्रास दाबोलकर आहा, हे सदांच आमचे इव्हेंट्स प्रोग्राम आसा ते आमकां हायलायट करतात, आख्ख्या गोंयभर दाखयतात. आयज ह्यो क्रिसमस फेस्ट आख्ख्या गोंया पळयता. सो आमी इतलेंच दाखोवन दितात की आमी एकी कडेन आसात आनी आमी एकी कडेन रावन बरें कितें तरी कार्य करतात. आयज बऱ्यापैकी आमची महिला मंडळ सगळी आहात, सेल्फ हेल्प ग्रुप आहात, आपले स्टॉल्स घातल्यात, स्टार कॉम्पिटिशन आसा, स्टार कॉम्पिटिशन व्हेरियस सगळ्या गांवांतल्यान स्टार्स बरे स्टार्स केल्यात. खरेंच हांव राउंड मारतना पळयतालो हे बाबा विचार सुद्दां तकलेन कशें येयले ते इतले बरे स्टार्स करपाक. सो आमच्या लोकांनी कला आसा, आर्ट आहा, सो ही आर्ट आमी खंय तरी प्रेजेंट करपाक जाय. ताका लागून ह्यो क्रिसमस फिएस्टा इव्हेंट हाडला. चड काय उलोवचो ना कित्याक तुमकां कॉम्पिटिशन आहा, परत डान्स आहा, मागीर डीजे आहा. सो ऑल द बेस्ट तुमकां आनी एन्जॉय करा आयची रात. एडवान्सान तुमकां विश यू मॅरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर. अशेंच एवरी इयर आमी हो कार्यक्रम हांगासर घडोवन हाडटले. पूण इतलीच रिक्वेस्ट आहा, जेन्ना घडोवन हाडटा तेन्ना म्हाज्या वांगडा मोजकेच टीम आसता, यूथ हे गांवांतले पॅरिश युथाची भुरगीं आसतातूच, पूण जेन्ना आमी एक घडोवन हाडटात तेन्ना आमरोस, लुईस हे सगळे जाण इतलेच दिसतात. सायमन जावं, डॉक्टर पप्पू जावं, नांवां घेत तितली कमी, पूण म्हाका दिसता ही एड जावंक जाय आनी ह्यो इव्हेंट आहा तो पॉलिटिकल आनी कित्याक पॉलिटिकल मायलेज घेवं इलेक्शन्स आहा अशें न्हू. ह्यो इव्हेंट तुमच्या खातीर आहा, ताका लागून सगळे जाण तुमी नेक्स्ट इयर आनी मोठ्या प्रमाणात पार्टिसिपेट जावपाचें. आनी म्हाका बरें दिसता जेन्ना भुरगीं ल्हान ल्हान खेळटात, म्हाका दिसता आयज सेंटा क्लॉज सुद्दां न्हिदचे ना घरा कडेन, इतली जाम केल्या दोतोरच्यान तेंका. सो ती एन्जॉय करतात. एक तेंचे आनी तुमच्या तोंडाचेर एक स्मायल पळोवपाक हांव रावता सदांच. तुमच्या तोंडाचेर एक स्मायल म्हाका मेळत जाल्यार म्हाका सॅटिस्फॅक्शन. इलेक्शन पॉलिटिक्स मागीर पळोवया, पूण एक तुमचेर स्मायल हाडपा खातीर म्हाका मॅक्झिमम एज अ MLA म्हाका कितें करपाक जाय तें डेफिनेटली हांव करतलो. तुमच्या वांगडा तुमच्या आशिर्वादान फुडें सरपाचो प्रयत्न केला. 2.5 वर्सां फुडलीं 2.5 वर्सां बरी आसतली. डेव्हलपमेंट विशयी भरपूर कार्य आहा. फुडल्या 6 ते 7 म्हयन्या भितर तुमकां डेव्हलपमेंटूय दिसतलें. मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीक आमी कितें प्लॅन केलें. सो ऑल द बेस्ट आनी आयची रात तुमी एन्जॉय करा. थँक्यू. या निवृत्ती शिरोडकर, ताळयो मारया आमच्या भावाक. कम ऑन एवरीवन, पुट योर्स टुगेदर फॉर हिम, लिटल लाउडर. दीपक सर, दीपका या That's a little louder for Ramsey. She's from Gorgaon. So father, close to you, right? Yeah. Okay, all the 5 groups are here. I can see only 3. Let us race to come closer. Machi fude yochi magta. Friends, competitions will happen. Winners will be declared. But the most important thing is participation. Participate करप and चड महत्वाचे. जिकप ना जिकप, it's important but not that important. But if you have the will, you got to promise yourself that next year you are going to come stronger. पहिले स्वागत आरंभ.
Alexa, music director, Dinah. The way Valerie has mentioned the theme, they were supporting from down, though they were putting the act on stage. Maka dista a teamwork. आणि त्यांचा मॅनेजर म्हणतात तर सारखं उंडा मारतालो सगळा साथ. Everybody, stay blessed, stay shining. And next year, aim for the first prize. Any guesses from the viewers? I don't think so. I don't think so. It is not that team. Well, friends, they were amazing. When they were dancing, my heart was beating. So can we all put hands together for Rosary Youth Upset Channels. And then for Model Dario Maria, can we all put hands together for the Middle Stay blessed, stay shining, stay happy. Only the trophy is enough, sir. Okay. Punch, Sagar Tilve, Palia Punch member, Peter Fernandez, Kui Punch. And along with them, it's going to be Sister Renita and the sisters also. Saglani Macheri Unche. So this Saglani Macheri Unche Munamata. Kindly come on stage. Thank you so much. With all your love, we want you on stage. Eta म्हणून सर अनेक फावटी गजाल सांगता. जीत सर MLA जावंक नासलो तेन्ना म्हाका मेळ्ळा. MLA जाला ते वर्सा मेळ्ळा आनी आयज परतो मेळ्ळा. One thing about Jeet sir, the smile is wonderful. Sir, please.